1946 जी सुरू जाल्ली तातूंत 1961 गोंय स्वतंत्र मेळपाक आफ्टर इंडिपेंडन्स जवळ जवळ 14 वर्सां लागली. म्हाका दिसता आयचो दीस गोंयच्या इतिहासान खूब म्हत्वाचो दीस. ह्या दिसा आमी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोवा रेव्होल्युशन डेच्या निमित्तान याद करता आसतना पूर्ण स्वातंत्र्य सैनीक तांच्यो फॅमिली जे कोण स्वातंत्र्य सैनीक आसा ना तेन्ना सगळ्यांक नमन करता. सगळ्यांक उलोवंक मात्र तांकां सगळ्यांक म्हाका नतमस्तक जावन आमी सलाम मारपा जाय, कारण तांच्या खातीर आमकां आज हो दीस पळोवंक मेळटा. ज्या ज्या लोकांनी सॅक्रिफायसीस केले ते याद करून आनी गोवा रेव्होल्युशन डे जाल्ल्याक गोंयच्या फुडारान आमी कितें करपा जाय, आमी जबाबदारीन कितें एक एक करचें पडटा गोंयच्या लोकांक आनी गोंया खातीर, तें म्हाका दिसता आमकां आनी एकदां याद करून सगळ्या लोकांकूय याद करून दिवपा जाय आनी एकवटीन गोंय सुवर्ण कशें करपा तांणी स्वप्न पळयल्लें तें फुडें व्हरपा जाय. थँक्यू सर.